आयज हांव मुद्दम करून आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक जे गोंयांतय आसा आनी गोंयच्या भायर आसा तांकां एक आव्हान करपाक येयल्लो आसा। आतां येयलेले दिसा हे सरकारान हे हाडून आमचे मेगा प्रोजेक्ट थापपाचे ठरयलेले आसा आनी हे जे पळय आमचे थोडेशे पळय रान उरलेले आसा हे आमची जी सैम उरलेले आसा हेजी खंय तरी नाशाडी करपाची एक षडयंत्र घेतलेला व्हिडिओ घेतलेला म्हणपा जाता। कित्याक ह्यो ज्यो आयज पळय दिसता पळय न्हय कॉन्क्रीट जंगल करून सोडलेले आसा आनी तेजे सकयल जो थोडोच भाग उरलेलो आहा पळय न्हय ह्या भागांनी आतां थोडीशी आमची जी वनजात आसा जनावर आसा तेंचेर आयज मेन तेंचेर तेणे आयज हेळलेलो आसा आनी ती जनावर आसा ती आयज खंय तरी आमच्या घरांनी पावपाक लागलेली आसा आनी सरकार हेजेर खंय तरी जनावरांचेर अन्याय करता तसो जे गरीब लोक आसा हे गांव जे सांबाळून गांव म्हणून सांबाळूंक लागलेले आहा तेंचेर अन्याय करता। आतां ह्यो बिल्डिंग हाडपाचे उद्देश कितें आहा आमच्या गोंयकाराक कोणाक हे बिल्डिंगेची गरज ना हेजे पळय व्हडले व्हडले पळय सेकंड होम थर्ड होम ज्यो पळय बिल्डिंग हाडलेली आसा ही आतां हांव तुमकां दाखयता ती चिकालीम विलेजीची। हे चिकालीम विलेजी पंचायतीचेर कोण बसयला जे भायले मनीस कमला प्रसाद यादव ताका बसयलेलो आसा आनी हेका कसलेच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना तेंच्या घरांचे उदक ना सॅग्रिगेशन प्रॉब्लम आसा मागीर वेस्ट गार्बेज हे सगळे इतले प्रॉब्लम आसा मेन म्हणल्यार हांकां उदक ना आनी हे दोंगराचेर आयज आमची जी गिरणारी वेस्ट करून दोंगराचेर वेगवेगळी बिल्डिंग उबी जाल्या आनी तितून हे झाडां खातीर जे उदक हे दोंगर पळय रिजर्व करता आयज तितूंतल्यान बोरींग मारून हे उदक खातात आनी हे बिल्डिंगेक हे दितात पूण हितून जे रावपी आहा जनावर आहा ते खंय वयतले तेंच्यो ज्यो वाटी आसा त्यो सुद्दां ह्या बिल्डिंगांनी दोंगर कट करून बंद केल्ले आसा। तेन्ना चिकालीमच्या बायोडायव्हर्सिटीक हांव आव्हान करता बाबा हेचेर तुमी एक्शन घेवची। बायोडायव्हर्सिटी कमिटी म्हणटा ती स्ट्रॉंगस्ट आहा तेंच्यांनी खंयचेच बिल्डिंगेचेर जर इलिगल चल्लेले आसा आनी जर ते बायोडायव्हर्सिटी जर इफेक्ट येता जाल्यार तांकां पूर्ण अधिकार आसा ते बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन जावची पयलीं बंद करपाक इतली तांकां पावर दिल्ली आसा बायोडायव्हर्सिटीच्या एक्टा प्रमाणे। तेन्ना तेणी तितून लक्ष घालचें आनी हे जे पळय हांगा ह्यो बार्जी बिर्जी पळय हे झाड जाल्लेले आसा इलिगली हितून ह्यो बार्जी वर्सान वर्स सट्टाक हितून स्क्रॅप चल्लेलो आसा हांगा सगळी जी वनस आमच्या जुवारी रिवारे भितर जी पळय सगळी मेन्यो कुल्ल्यो कालून तिसऱ्यो हे सगळें बायोडायव्हर्सिटी कमिटी आसा पळय न्हय ती एक्टीव जावची आनी असली मेगा प्रोजेक्ट हे जी जमीन उरलेली आसा ही जी ग्रीन जमीन उरलेली आसा ती सांबाळपाक खंय तरी फुडें सरचें नाजाल्यार हे आनी एक 2 वर्सां भितर हे जे पळय ग्रीन कलर दिसता पळय हे सगळे कॉन्क्रीट जंगल जावन वयतले आनी तशें आतां सांकवाळचेर येता ही आतां जावन आसा सांकवाळे तर तो पिल्ले गिरीश पिल्ले आयज हुकुमशाही चलयता इतले प्रमाणात तेजी गिरीश पिल्लेची हुकुमशाही चलयली आहा पळय न्हय पळय हे आतां 2,500 3,000 युनिटाचे प्रोजेक्ट वयर दीस पडटा आनी हे सगळे जुवारी फ्लॅटोचेर आनी मॅक्झिमम जी जमीन आसा ती जुवारी एग्रो केमिकलान जी फॅक्टरीक लागून घेतलेली ती जो आयज खंय तरी मिसयूज जावपाक लागलेलो आसा आनी हे सगळे प्रोजेक्ट सी विवाच्या नांवान आयज जंगल सगळी तोड करून वयली आमची सगळी सैमाची नाशाडी करून हे प्रोजेक्ट हांगा उबी जाल्ले आसा आनी हेका कारणीभूत आमचे लोकल MLA आसा तेवूय आसात तशें मिनिस्टर कोण जाता ते आसा आनी जे पंचायतीचेर आयज हे भायले पिल्ले सारकेले मनीस येवन खुर्चेचेर बसून आयज आमचे गोंयाक राज करपाक लागलेले आसा आनी तितून आमचे हे कांय जे वेस्टेड इंटरेस्ट गोंयचे पंच मेंबर आसा हे खंय तरी तितून साठ काडून हाली आपल्याले ब्रीफ केस पयशे घेवपाचें राजकारण करतात आनी असले मेगा प्रोजेक्ट हाडटात। हे मेगा प्रोजेक्टाक आमकां गोंयकारांक कोणाकूच हितून रावपाक सारकेले आमची ते परिस्थिती ना। हे मेगा प्रोजेक्टाक 3 कोटी 4 कोटी दिवन एक युनिट रावपा हे सगळे दिल्लीवाले गुडगांव मागीर UP बिहार हे सगळे एरियाचे लोक घेवन आयज सेकंड होम CU म्हणून हे नांवान हे ऑक्युपाय करतात आनी काय थोडे रेंटा दितात म्हणजे हे तेंचे एक बिझनेस जावन पडले ना। तशें आमच्या गोंयकारांक हेजो कसलोच उपयोग ना। तेन्ना हांव सांकवाळची जी बायोडायव्हर्सिटी आसा हो नवीन ज्या म्हणटा पळय न्हय तेकाय सांगपाक सोदता तो आयज बायोडायव्हर्सिटी चेअरमॅन आसा आनी पूण तेका सांगता तूं आयज गोंयाक रावता तेन्ना गोंयची चीत आनी गोंयची हीत चिंतून हे जे पळय दिसता पळय न्हय हे सगळे सैम दिसता पळय न्हय हे फुडें तरी सांबाळपाचे एक प्रयत्न कर कित्याक हे जंगलाक आयज जंगलाची कॉन्क्रीट करून सोडलेले आहा आतां अर्दें उरलें तें तरी सांबाळचें कित्याक हितून कसले कसले तरेचे आमचे वनस्पती आहा तितूंतल्यान झाडपाड्याची वखदां आयज आमचे सांकवाळेंत हिरू म्हणून एकटो दोतोर आशिल्लो तो खंयचे लंडन अमेरिका आनी खंयच्यान लोक येताले वखदाक लागून आनी ते हे जे दोंगरांतल्याच झाडांचेर तो वखद काडून आयज लोकांक दितालो अजून सुद्दां तेगेलो चेडो ते फॉलोअप करता तेन्ना नवीन ज्याक सांगपाक सोदता
हितून प्रॅक्टिकली तुका जाण जावपाक जाल्यार त्या दोतोरा कडेन वच, तेगे चेड्या कडेन वच आनी हे जंगलाचें म्हत्व जाणून घे. आनी हे जे पळय प्रोजेक्ट येता पळय न्हू, हितून कितें तरी बायोडायवर्सिटी आसा आनी तेजेर खंय तरी तितून अन्याय जाता. तेंची झाडां कातली जाल्यार फाल्यां ती वखदांक जी झाडां लागतली ती कातरून उडयतात आनी कातरून उडयल्या कारणान हितून म्हाका दिसता खंय ते हितून लोकांक जे पळय फाल्यां व्हडली आमच्या जनरेशनाक जे वखदाची झाडां आसा ती मेळपाना. हितूंक आतां कसली बिल्ल माड आसा, पेरां आसा, माकड पेरां आसा, अशी वेगवेगळी जांबळां, चुन्नां, मागीर तुगेले जांबळां, काण्णां आनी कितें माटामा अशी वेगवेगळे तरेचे, मागीर तुगे सोलांची भिंडां म्हणटा अशी वेगवेगळी तरेची झाडां आसा आनी सगळी सैमान आमकां दिल्ली आसा, देण दिल्ली आसा. ही कोण रोवपाक गेल्ली ना. हे सैमाची देण आमी अशी नाशाडी करची न्हू आनी हे जे पळय उरलेले आसा आतां ते तरी आमच्या फुडली जनरेशन सांबाळून दवरचे. दुसरे आमचे जे यंग जनरेशन आहा तांकांय अपील करता बाबा आतां हे तुमी जर पळय हेजेर जर तुमी लक्ष ना जाल्यार तुमी फुडें आमच्या जाणटेल्यांक तुमचे जाणटेल्यांनी कितें करून दवरलें काय म्हणटले. तुमी जाणटेल्यांनी कितें करून दवरला तुमी आतां हितून एक्टीव जावपा जाय आनी हे जे उरलेले पळय आसा न्हू सैम हे खंय तरी आमकां सांबाळपाक फुडें सरपा जाय. आनी तुमी जर फुडें सरना जाल्यार हो जो एंटायर जो जुवारी प्लॅटो पळय दीस पडटा हो एक 2-3 वर्सां भितर हो सगळो काबार जातलो आनी तुमकां मागीर अशी परिस्थिती येतली तुमच्या बापायन कितें करून दवरला, आवयक कितें करून दवरला हें तुमी तांकां कसतले. हे तुमी आतांच हितूंक जे पळय आतांचे जे ब्लड आसा हेणी फुडें सरचे आनी हे आमचे उरलेले ते सैमा ते सांबाळपा जाय. आनी जर अशें जर तुमी अलाउड केले जाल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां भितर हे दिल्लीवाले पण भुतानी आतां भुतानीचे भूत येयले आहा सावरपणाचेर तशें वयर सगळे आयज जुवारी प्रॉपर्टीचेर सगळे येयले आसा. वयर जुवारी कितलेशे प्रॉपर्टी डेव्हलप केल्या. आतां पळय हे कितलेशे हे पुरवणकारा म्हण आनी कोण MVR हे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसा हे सगळे गोंया खातीर कळना. हे सगळे आयज दिल्लीवाल्यांक आनी गुडगांवकारांक तशें बाकीचे UP बिहार हांकां सगळ्यांक दिवपा लागून हे प्रोजेक्ट हांगा दिवंक पडटा. तेन्ना हेजेर आतां तुमी जर जागी जायना जाल्यार म्हाका दिसता हेजे फुडें तुमकां कितें तरी हे उरतले, हे सैम उरतले आनी हे ग्रिनरी जी आहा पळय न्हू ती आमकां गोंयकारांक हे वचून कितें तरी मेळटलें म्हणून. आतां हितूंक आतां चवथ येता आमचे जाणटेले पुर्वज जे आशिल्ले ते जंगलांतल्यान ती सगळी जी माटोळेची जी सामान लागताले माकड पेरां म्हण जी पळय वस्तू माटोळेक बांदपाक लागताल्यो हे सगळे हे जंगलांतल्यान हाडटाले. पण आयज हे अशें खंयच उरलें ना. हितून आवाळे जाताले, दिवाळी येयले आवाळे तितून गावताले. हे वेगवेगळे जे लागता गोंयकारांक ते सगळी वस्तू ह्या जंगलांत गावताले. पण आयज हे खंय तरी सोंपत गेल्ले आसा. तेन्ना आतां तरी हे उरलेले सैमा ते आमी सांबाळया नाजाल्यार आमचेर अशी पाळी येतली की आमी गोंयकार जावन आयज भायले जातले आनी हे दिल्लीवाले हे कमला प्रसाद यादव सारकेले मनीस नाजाल्यार गिरीश पल्ले सारके हांगा हे केरला जावपाक टायम लागपाना, हे वायनाड जावपाक टायम लागपाना. आतां हे सगळे बसून हांगा मजा घेतात. पयशांचो जो तांकां गल्ल येता पळय न्हू पयशांची बिस्केट गावता तांकां लागून हे गोंयकाराची चिंतना हे मेगा बजेट आदीट आसा पंचायतीच्या खुर्चेर बसून. तेन्ना हेजेर कंट्रोल करपाक गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकटेन जावपाची नित्यान गरज आहा. आयज जर आमी एकटेन जायना जाल्यार हे फुडें वायनाड जावपाक टायम लागपाना. हेजे कॅरिंग कॅपेसिटी आयज ओव्हरलोड बर्डन जाल्लें आसा, ओव्हरलोडेड जाल्लें आसा. तेन्ना विचार करचो. आतां पळयात ऑलरेडी बिल्डरांनी पळय कशें पळय जमीन पळय सगळी झाडां मदल्याच पीस. आतां ह्यो वाटी ज्यो आसा जनावरां येवपा वचपाचे तितूंतल्यान पास आसा पण तेतून ऑलरेडी म्हाका दिसता कोणाचो तरी प्रोजेक्ट येयलेलो आसा आनी हे हांगसरले जे पंच आसा पळय तेंच्यानी ऑलरेडी हेजी सेटींग जाल्लें आसतलें आनी ताका लागून हे सगळे कोणाचेच परमिशन नासता ते कट करून उडयल्ले आसा. हे तुमकां दिस पडटा. आतां हे CVवाजी नांवान केदे व्हडले प्रोजेक्ट येयले आनी हे करोडांनी हे गोंयकाराक कोणाक परवडपा असले प्रोजेक्ट हांगा हाडलेले आसा आनी हे कोणा लागून येतात. हे आमकां गोंयकाराक लागून कोणाच रिक्वायरमेंट ना हे प्रोजेक्टाची. गोंयकार आमचे सुसेगाद आसा आपली घरांनी रावतात आनी तांकां अशें दोंगर कट करून रावपाची कोणाक आयज जरूरत पडली ना, गरज पडली ना. कित्याक तेंची जी जागा आहा तितूंकच ते हॅप्पी आसा. तेन्ना परतून येता हे पळयात. हे आतां पळय त्या हालचो दाबोलीच्या वयर माथ्यार पळयात कितें जाल्लें ना चिकले. हे सगळे हे कमला प्रसाद आनी तेजी टीम जो बसलेले आहा पळय तेणी हाडलेले आसा. जे पिळेक मेंबर जाता ते हाडटात आनी हितून सांकवाळचोच एक मेंबर आसा जो नारायणजी नाय म्हणटा तो तेणी जर सकाळी गार्बेजी आख्खे घड करून उडयले आसा. आनी हे असले मेगा प्रोजेक्टात ते सांकवाळ तितून बसोन पिड्येक बसोन हे पास करतात आनी ब्रिस्केशी उबारतात आनी हे सगळे दोंगर पळय कशे कट करून आयज दोंगराची पळय कशी हालत केली जाते. हे सगळे कॉन्क्रीट जंगल दिस पडपाक लागल्या. तेन्ना सकयल उरले ती तरी व्हॅली आमी जुवारीची ही व्हॅली आहा पळय ती सांबाळपाक जाय. तेन्ना लोकांनी आतां तरी जागी जावचें. आतां दोंगरा पुरतेच उरलेलें ना.
हे बायोडायव्हर्सिटीक हांव परतून जो नवीन जाग सांगता ताका रिक्वेस्ट करता हे दोंगरापूरच्या उरलें आनी हेजे पयलीं ती एक्शनूय घेतलेल्या तुका हांव वालो दिता हेजे पयलीं कॉरस्पॉन्ड केल्या आज ह्यो बार्जी जेन्ना बंद जाल्यो तेन्नाच्यान आयज बार्जी हांगा हँगराक आसा आनी तेजी दुर्दशा पळय कितें जाल्या हे सगळे बार्जी आयज हांगा हाडून स्क्रॅप करतात म्हणजे हेका विचारपी कोण ना सीआर जर सांगता हांगा व्हायोलेशन जाता दोरू पुरप चालू आसा आनी हांगसरले हे करता कोण जे पंच सांकवाळे पंच आसा तेंचे जे यार्ड जाल्ले आसा शिप रिपेर चलता डॉग रिपेर डॉग घातलेले आहा बार्जी स्क्रॅप करपाचे ते कॉन्ट्रॅक्ट घेता पूण तांकां हेजेर कोणाचोच कंट्रोल ना आनी हे सगळे जाण हे सगळे हितूंतल्यान आमचे जुवारी नदीचो जो पळय तितून तिसऱ्यो कुल्ल्यो मेन्यो कालवां हे सगळे जे आसा पळय न्हू तेजे खंय तरी तेजेर इफेक्ट येता आयज त्यो बंद जाल्ले आसा मेनी म्हणा आनी ह्यो सगळी बार्जी ज्यो पळय स्क्रॅपिंग चला इलिगल यार्ड ही सगळी चल्ली आसा मॅक्झिमम इलिगल यार्ड चल्ली आसा दोरू पुरून चल्ले आसा तितून EHN नंबर घेतलेले अशे वेगवेगळे आयज पंचायतीचे पासून इलिगलिटी करतात आनी हेजेर तुमी कसलो दखल घेना तेन्ना परतून बायोडायव्हर्सिटी सांकवाळच्या हांव रिक्वेस्ट करता हेजेर रिक्वेस्ट करता बाबा हेजेर एक्शन घेवची आज चिकालीचो बायोडायव्हर्सिटीचो जो कोण कमिटी मेंबर आहा प्रेसिडेंट तो येवन आयज चेअरमॅन आयज सांकवाळ हितूंक मारमान हितूंक कंप्लेंट घालता जाल्यार तुमी आयज सुद्दां कित्याक उगी रावलेले आसा सांकवाळा हितूंक इतले प्रमाणात हे यार्ड शिपयार्ड इलिगल हे स्क्रॅप यार्ड म्हण आनी बाकी वेगवेगळे स्क्रॅपिंग बार्जी चल्लेले आहा पळय न्हू तेजेर मातशें तुमी एक्शन घेवपाक कित्याक दोंगर एक काबार करता करता आयज दर्याक हे पंच मेंबर जावन दर्याय काबार करपाक लागला ही जुवारी रिवर जे आहा पळय न्हू हेजेर कितलो इम्पॅक्ट येता तो तुमी चिंता हितून लोक दर्या वचपी लोक कालवो काडपी आयज खंय तरी हे कमी जायत गेल्ले आसा आनी अशे प्रमाणात ह्यो बार्जी हांगा हाडून स्क्रॅप करता पळय न्हू हेजेर दखल घेना जाल्यार म्हाका दिसता फुडें म्हाका दिसता हो सगळो एरिया जी पळय आमची सैमाची पळय नाशाडी अशी जातली पळय न्हू आतां तो थोडोच भाग उरलेलो आसा थंय म्हाका दिसता जर आतां जर तुमी बायोडायव्हर्सिटी जर उगी रावले जाल्यार हो दिसता तो भाग म्हाका दिसता आनी एक 2 वर्सां भितर एंटायर म्हाका दिसता तो बिल्डर हे दिल्लीवाले कोण तो आतां सांकवाळ्यान जर कोण येयला जर मॅक्झिमम तो भुतान येयलो आसा हो भुतानी कॅप्चर करून CU नांवान हे बेगीत रावले तेन्ना आमी पंचायतीक दबाव हाडपाक सोदता पूण दबाव घेवपाक सोदनात कित्याक आमचे गांवचेच पंच मेंबर जे जाल्ले आसा ते गिरीश पिल्लेक सपोर्ट करून आयज तो गिरीश पिल्ले सारको मनीस ही लायसन दिवपाक लागलेलो आसा तेन्ना हे बायोडायव्हर्सिटीन तितूंक फुडाकार घेवपाचो आनी हे उरलेले जे पळय आमगेले जंगल आसा आनी तितून जनावरां आसा आयज दिसान दीस एक जनावरां रस्त्यार येवन मरता ती दीस पडटा माकड म्हण आनी कितें हे आमची घरांनी पावलेले आसा कित्याक तेंची जी रावपाची जागा आसा आयज हे पंचायती गब्बर बसलेल्या आनी हे पंडिशन जे सगळे मेगा प्रोजेक्ट हाडून तेंची जावपाची जमीन आयली पळय न्हू ती तांकां आयज रस्त्यार पावलेले आसा आनी ते रस्त्यार पावन दिसान दीस जनावरां मरता ते रस्त्यार दीस पडटात तेन्ना हें सगळें काम आसा बायोडायव्हर्सिटीचें आनी तांकां पूर्ण अधिकार आसा तांकां सुप्रीम कोर्टात सुद्दां वचपाक अधिकार आसा तांकां फायनान्शियली गव्हर्मेंटा कडल्यान एसिस्टंट मेळटा पूण तेणी हें काम करपाक जाय बेश्टेच पिल्लेचो टीम नाल्यार यादवाची टीम म्हणून थंय बसपाक जायना हे तुमी गांवचे खातीर करपाक जाय आनी गांवची बायोडायव्हर्सिटी सांबाळटली जाल्यार तुमकां जर ही कांय नॉलेज ना जे जाणटे आसा जे जाणकार आसा तेंचे कडेन वचून विचारपूस करपाची बाबा खंयची पॉयंटार कितें आसा आयज थंय सांकवाळे दोतोर आसा गांवठी वखद दिवपी तेगेले वखद आयज वाक्य वर्ल्डाक पावता तेजे कडेन वचून विचार करा हिरो म्हणटालो तेका आयज चेडूच वखद दिता अशे वेगवेगळे गांवांनी वखद दिवपी गांवठी आसा तेन्ना हे जे दोंगरांतल्यान जे झाडां पेडांचे वखद करून जे दितात तेंकां वचून विचारचे बाबा ह्या गांवांत कसलीं झाडां आसा आनी ते दिल्यारूच आमचे हे खंय तरी तुमी सांबाळपाक शकतले भुतानीच येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा तितूंत आयज भिंडां आशिल्लीं मागीर जांबळां आशिल्लीं बिल्लमाड आशिल्ले कितले प्रमाणात झाडां कट तर जाल्ले आसा आनी हेजेर जर तुमी आवाज उठयनात तुमी जनरल ऑब्जेक्शन घालूंक फावपा ना तुमी ईच एंड एवरी प्रोजेक्टाचेर ऑब्जेक्शन घालपाक जाय आनी तितूंत डिटेल स्टडी करून घालपाचें बाबा ह्या जाग्याचेर कितें आसा हें सगळें फायंड आउट करपाचें हें काम जे बायोडायव्हर्सिटी कमिटी आसा तेजे आसा तेणी आतां तरी विचार करचो आनी हे ज्यो पळय बार्जी हांगा सगळ्यो स्क्रॅपिंग चल्लेलो आसा हो एकटो पंच मेंबर आयज गब्बर जावन बसलेला पंचायतीकय लुट्टा आनी दर्याकय लुट्टा म्हणजे तेणें कांयच सोडलेलें ना बाबा पंचायतींतल्यान हे दोंगरय काबार करपाचे आनी हांगा दर्यो पुरोवन काबार करपाचो आनी अशी स्क्रॅपिंग करून बार्ज्यो आपल्या जाय ती हुकूमशाही चलोवपाची तेन्ना आतां तरी लोकांनी जागे जावचे म्हाका कित्याक पडला तुका कित्याक पडला हें उलोवचें न्हू आनी हें जें कितें उरलेलें आसा तें आमचें फुडलें कितें जालें तें जालां पूण एटलीस्ट उरलें तें तरी आमचे फुडली जनरेशनाक फुडली पिळग्याक लागून आमी सांबाळपाक एकटे सगळ्यांनी एकटे येवचो आनी हे जे दिल्लीवाले गुडगांववाले भुतानी सारकेले येता पळय तांकां लढ दिवचो आनी तितूंतल्यान आमी तांकां हांगसरल्यान हाकलून घालुया धांवडोवन घालुया देव बरें करूं.